व्हिडिओ सगळ्यांसाठी आपण कट करतो म्हणजे भाई सुमारे कितले बूथ कंप्लीट जाल्ले आसा आतां मेरेन? आतापर्यंत आमचे साधारण 8 बुथांचेर आमचें काम कंप्लीट जाल्लें आसा. आमची जी रिवण पंचायत आसा त्या पंचायतीचे साधारण 7 बूथ, 9 पंचायत मेंबर, 7 बूथ आनी सगळ्यांत व्हडली मतदार साधारण 5,500 मतदार आमी आतापर्यंत कवर जाल्ले आसा. 5,500 ते 6,500 कवर जाल्ले आसा रिवण पंचायतींतले साधारण 5,500. आमकां पूर्ण खात्री आसा की ज्या रितीन ज्या ज्या घरा कडेन आमी वतात ते म्हणटा की घरा कडेन येवपाचें हांगा आनी चुरसच ना म्हणटा ते. हें इलेक्शन अशें दिसच ना, कारण वन सायडीड आसा, टोटल वन सायडीड आसा. तुमी कित्याक भोंवतात आनी विकास कामाचे जावं विकासाचे जे पळय आमी गांवां केल्लो आसा ताचो प्रतिसाद उफाट आसा. पूण तरी आसतना एक आमदार मंत्री म्हणून दिसता म्हाका की प्रत्येक गांवचे भेट घेवचे, जनसंपर्क दवरचो, जाणे करून अजून कितेंय जर कामां उरलेली आसात ती तांच्या घरा कडेन गेले नंतर त्यो ग्रिवन्सीस आयकुपाक मेळटात. म्हणून गेले ते 3 दीस आमी सातत्यान सकाळचे 7 ते रातचे 11-12 पर्यंत आमी लोकांच्या घरा कडेन वतात, तांच्यो समस्या आयकून घेतात, ताचें निवारण करपाचो प्रयत्न करतात. आनीक आमच्या कॅन्डिडेटा खातीर म्हणटा आमी की आमी तुमच्या दारान आयिल्ले आसात. ह्या मतदारसंघान भितर अजून पर्यंत दुसऱ्या कॅन्डिडेटाचो पत्तो ना. आमकां दिसता हें वन सायडेडच गेल्लें आसा की 1/4 ऑफ द कॅम्पेन आमी आतां पर्यंत केल्ली आसा. परत आमकां दिसता की आमी एक 5-6 दिसां भितर संपूर्ण मतदारसंघ हावज टू हावज कंप्लीट करतले. आनी हावज टू हावज म्हणटा आसतना आमी प्रत्येक घर म्हणटात की खंय तरी गेले, एक वाड्यार गेले, 4 घरां केली धांवले, अशें कांयच ना. एक घर सुटनासतना म्हजो प्रयत्न आसा की आमी प्रत्येकाच्या घरा कडेन पावपाचो प्रयत्न करतात. कॅन्डिडेट आमचे राजश्री गांवकर हाची काम करपाची पद्दत आनी ताचो स्टॅमिना आनीक सकाळच्यान रात जाता पर्यंत तोच चेहऱ्याचेर टवटवीतपणा आनी तेच लोकां कडेन म्हणजे प्रतिसाद हें सगळें पळयलें जर जायत ह्या मतदारसंघान भितर भारतीय जनता पार्टीच्या शिवाय कांय हेंच ना. दुसरी गजाल आसा, आमचो आतां एक विक्रम करपा कडेन वाटचाल आसा की गोंयान भितर सगळ्यांत हायेस्ट मार्जीन घेवन निवडून येवपाचो एक आमकां म्हणजे विजय असो संपादन करपाक जाय की सगळ्यांनी तोखणाय करपाक जाय. आनी परत आनी विधानसभेच्या वेळार कोणाकय दारिश्टय जावपाक जायना की ह्या मतदारसंघान कितें तरी आमी वेगळें करपाचो प्रयत्न करतले म्हणून. आमचे सगळे साथीदार सगळे म्हणजे 5 पंचायती ह्या जिल्हा पंचायतीन रिवण मतदारसंघान भितर आसा. ह्या 5 पंचायतीचे सगळे सरपंच जवळ जवळ 95% जे आमचे पंच सदस्य आहेत ते आमचेच आसात. 5 पंचायती म्हणजे ज्यो 7 पंचायती म्हज्या मतदारसंघान आसात आनी एक नगरपालिका आसा, हे सगळ्याचे सगळेच इलेक्टेड मेंबर हे आमच्या कॅम्पेनिंगान भितर लागलेले आसात. म्हणून पूर्ण खात्री आसा की खूब मोठो विजय ह्या फावटीक जातलो. गेले ते फावटीक आमी 2,500 मतांनी जिखले. ह्या फावटी आमकां विजयाचें मार्जीन आसलें ते 3,500च्या वयर. म्हणजेच हे अचीव करता आसतना 75% जर एखादे वेळ कोणी कॉन्टेस्टंट आसात जर जाय सगळी वाटून एखादे 20% ते 25% वचपाक शकता. 75% मतां ही आमच्या कॅन्डिडेटाक निश्चितपणान मेळटली. आमी आतां 3 दीस जाले आमची रिवणा पंचायतीक भोंवताले. 3 दीस लागले आमकां आनी आमकां असो प्रतिसाद मेळ्ळो की सगळ्यांनी आमच्या आमदाराची ते थंय जी काम केलें तेजी तोखणाय केली आनी आमकां कोणी भिवपाची गरज ना म्हणून सांगला की आमी सगळीं तुमचे बरोबर आसतलीं. आमचे सगळेच कार्यकर्ते थंय त्या भागांतले आमचे कार्यकर्ते इतले उत्साहीत आसले की त्या लोकांचे ते हे पळोवन आमकां वयत थंय वेलकम आसलें. प्रज्वल भाई, तुमच्या वार्डान आतां कॅम्पेनिंग चालू आसा आनी काम कशें चल्लां? आमी परच्यान प्रचाराची सुरवात केल्ली आसा. जांबावली रिवण पंचायत पयली घेतली आनी जांबावलेच्यान दामोदराचे देवाक श्रीफळ दवरून आमी प्रचाराची सुरवात केली. आनी रिवण पंचायतीचो असो लोकांचो प्रतिसाद पळयलो जाल्यार अशें दिसता की हे फावटी आमचें जें मार्जीन आसतलें जिखपाचें तें खूब चड आसतलें. तशेंच आज आमी वाडे पंचायतीच्या कुरपी आमच्या गांवांत हांगा प्रचार चालू केल्ले कडेन आसा. आतां
आनी घरघरांनी जेन्ना आमी वयता तेन्ना जो रिस्पॉन्स जो लोकां कडल्यान मेळटा तेजे वयल्यान कळोन येता की आमी आमच्या हांगा कुर्पी गांवां तरी आनी दुसरी वाडी पंचायत आमी खूब मोठ्या प्रमाणात लीड घेतली आनी आमची भारतीय जनता पार्टीची जी कॅन्डिडेट आहा राजश्री गांवकर हिका आमी ह्या रिवण मतदारसंघा भितर हांगा विजय करून दितल्या. तशेंच आमचे आमदार सर सुभाष फळदेसाय हे काल पयर 2 दीस जाले, आयज तिसरो दीस ते प्रत्येक घरा भितर ते भेट दिवन लोकांक हे आवाहन करता की BJPक मत मारा म्हणून. ताका लागून लोकांचो बी प्रतिसाद खूब बरो मेळटा. तेन्ना आमकां आशा आहा की जे लीड आसतली ती खूब मोठी आसतली. नमस्कार. आयज आमी कुर्पी गांवां भितर आसात आनी भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार बाय राजश्री गांवकर यांचो प्रचार सुरू आसा. आमचे बरोबर प्रचाराची धुरां घेवन मुखार आमचे माननीय आमदार आनी मंत्री बाई सुभाष फळदेसाय प्रचाराक प्रमुख कार्य निभयतात. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की प्रचार करता आसतना एक वाड्यार न्ही तर प्रत्येकाच्या घरा कडेन वचून उबी रावपाची आनी तेजे कडेन मत मागपाची क्षमता ही मंत्र्यान दवरलेली आसा, तशेंच सगळे कार्यकर्त्यान दवरलेली आसा. कारण प्रत्येकाच्या घरापर्यंत प्रत्येक स्कीम आसतली, प्रत्येकाचे कितें अडचणी आसतल्यो ह्यो दिसान दीस सुटावी करपाचें काम केल्लें आसा. म्हणूनच आयज आमचो विजय हो निश्चित आसा.